नमस्कार. पणजी केंद्राचो गोवा दूरदर्शन चॅनल तुम्ही पळयतात. फिल्माचे कलाकार आणि खबरो हे कार्यावळीन हांव श्रीवल्लभ पाडगांवकर तुमकां माय मोगाचो येवकार दिता. आयचे आमच्या बरोबर आसात गोंयचे नामनेचे कलाकार, गोंयची चली, आमचे माणकुल्या, सुपुल्ल्या, सोबीत, सुंदर गोंयचे चली, जे बऱ्यापैकी नाच करता, एक्टिंगूय चड बरी करता आणि शी इज ऑल्सो अ फिल्म मेकर. आणि ताजें नांव जावन आसा सोबिता शाभा कोडतरकार. मॅडम, फिल्माचे कलाकार आनी खबरो ह्या कार्यावळीन तुका मना काळजांतल्यान येवकार दिता. देव बरें ही जर्नी कशी सुरू जाली आमच्या व्ह्युअर्सांक सांगशात? म्हाका दिसता ही जर्नी घरा कडेन फुड्यान एक फोन दवरून फ्रंट कॅमेरा ऑन करून ताज्या फुड्यान जमता ते नाटकां करून सुरू जाली अशें म्हाका दिसता. ल्हानपणा पासून म्हाका खूब आवडटालें. परफॉर्मिंग आर्ट्स हो जो प्रकार आसा तातूंत सगळेंच आयलें. डान्स, नाटक, फिल्म्स, हातूंत जे म्हणजे परफॉर्मिंग आर्ट्साच्या अंडर जितले प्रकार येता त्या सगळ्यांचेच हांव ल्हानपणा पासून फॅन. आनी हांव कला मोगी अशा फॅमिलींतल्यान आयलां. म्हजे पुराय फॅमिली तांकां ती तातूंतच कोण कविता बरयता, कोण नाटक करता, कोण डान्स करता. तर तांकां पळोवनूच व्हड जालां आनी ताच्या खातीर तशी पयलीं पासून आवड आशिल्ली. सो जर्नी आय वूड से ल्हानपणा पासूनच सुरू जाल्या. ओके. तर डान्स, एक्टिंग ह्यो सगळ्यो गजाली तूं ल्हानपणांतल्यान करीत आयला. तुजी हॉबी आशिल्ली आनी आतां तुजो तो पॅशन जाल्लो आसा आनी तुजें प्रोफेशनूय जाल्लें आसा. सो म्हाका दिसता फिल्मां कडेन आनी ह्या फिल्डा कडेन तुजें कनेक्शन खूब स्ट्रॉंग आसा, कित्याक तुजी सुरवातूच जाल्ली कनेक्शन ह्या फिल्मांतल्यान. 2016 हें फिल्म रिलीज जाल्लें. ताच्या बद्दल हांव नाटक करतालें ल्हानपणा पासून. म्हणजे नाटक करतालें म्हणजे प्रोफेशनली अशें न्ही, बट म्हजो डॅडी जितलीं नाटकां म्हजो डॅडी ज्या ज्या नाटकांनी आसतालो वा तांच्या ग्रुपांनी जितलीं नाटकां केलीं तातूंत ल्हानशे रोल, ल्हान भुरग्याचे रोल वा अशें कितें एक्स्ट्रा रोल्स आसता ते हांव करतालें. सो नाटकाची संवय आशिल्ली. पूण गोंयान फिल्मां जाता ही खबर नाशिल्ली म्हाका. आनी पयलीं पळयल्ली हांवें काट्यांतलें फूल म्हणून एक खूब ओल्ड अशें एक फिल्म. तातूंत म्हजो डॅडी आशिल्लो, सुचिता दिदी आशिल्ले, सुचिता नार्वेकर. अशी पिक्चरां काय पळयल्ली, पण हांव नकळो आशिल्लें की अशे तरेची फिल्मां जाता जातूंत आमी वांटो घेवपाक शकता. म्हणजे हांव आनी तातूंत काम करपाक शकता हें म्हाका खबर नाशिल्लें. सो एकदां खंय तरी वाचलें की ऑडिशन आसा, मडगांव ऑडिशन आसा. आनी म्हाका याद आसा की अशेंच फ्रेंड्सांक घेवन हांव गेल्लें, चल पळोवया कितें आसता, कशें कितें आसता. आनी ऑडिशन दिलें आनी कनेक्शन फिल्म क्रिस सिल्वाचें तें जॉन सरालो चलो तें म्हजें पयलें फिल्म. आनी थंयच्यान येस आय मीन कळ्ळें की कोंकणी फिल्म्स आसात. आनी सो बोणी बरी जाली. हय. सो तूं म्हणटा फिल्माचो एक्सपोजर मेळच्या पयलीं थिएटर आर्ट आनी थिएटर ड्रामा करून तुवें सुरवात केल्ली. एक ड्रामा तुका याद जाता तुवें केल्लो? हांवें पुनश्च म्हणून नाटक आसा जें नारायण खराडे हांचें, तातूंत काम केल्लें. ताजे पयलीं म्हजे डॅडीची जी फिल्मां आनी एक बुटो फुल्लो, साद अंतर्मनाचो, अशीं वेगळीं वेगळीं नाटकां आसा. हांव इतलें ल्हान आशिल्लें की म्हाकाय खबर ना की खंयच्या नाटकांनी हांवें कितें कितें पात्र ल्हान ल्हान केलां आसात, म्हणजे एज अ चायल्ड आर्टिस्ट. पण अशें सगळ्या ह्या नाटकांनी खंय ना खंय तरी डॅडी संद दितालो की स्टेजीर जितली संवय तितली बरी न्ही म्हणून. आनी मोनोलॉग्स करतालें हांव. जायत्या मोनोलॉग कॉम्पिटिशन्स धर वा फॅन्सी ड्रेस वा अशें. म्हजे डॅडीचें सदांच अशें आशिल्लें की फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन सुद्दां आसा जाल्यार थंय सुद्दां तुजी क्रिएटिविटी टेस्ट करप. म्हणजे इट इज नॉट जस्ट की तुवें एखादे कपडे घातले, एक भाजीवाली जाली आनी गेले. थंय सुद्दां तुजी कला तूं कशें दाखोवपाक शकता, तूं एक कॅरेक्टर घेवन यो म्हणून. सो तेन्ना म्हाका याद आसा की तेन्ना जे कॉमन कॅरेक्टर आशिल्ले ताज्या भायर म्हाका डॅडीन चॅलेंज दिल्ली की तूं ताज्या भायर कितें नवें येवजुपाक शकता एखादो कॅरेक्टर. सो तेन्ना हांव कॉन्वेंटान शिकतालें आनी थंय हांव सिस्टर्सांक पळयतालें. हांवें म्हटलें की हांव सिस्टर जातलें, तांच्या भशेन उलोवप, तांच्या भशेन म्हणजे भुरग्यां कडेन हें करप. दॅट इज वॉट आय एम गोइंग टू प्ले फॉर अ फॅन्सी ड्रेस. एंड तो खूब युनीक कॅरेक्टर जालो. सो अशे तरेची क्रिएटिविटी हें जें आसा तें आमच्या फॅमिलीन पयलीं पासून आशिल्लें, चॅलेंज करप. सो या थिएटरांतल्यान फिल्म ही जर्नी, आनी ही जर्नी घडटा आसतना तुका स्वताक घडयता आसतना एका मेंटराचो आशिर्वाद लागता, गायडन्स लागता. म्हणजे अपार्ट फ्रॉम युअर फॅमिली मेंबर्स, युअर पेरंट्स, आनी कोण असो मेंटर आसा ताणें तुका गायड केला? टू बी ऑनेस्ट म्हणजे असो आय वूड से
एक्सपिरियन्स इज द बिगस्ट अशें मेंटर म्हणटा तशें इन अ हे टर्म की हांव जितल्या जाणां बरोबर काम करत गेलें त्या त्या कामांतल्यान कितें कितें नवें शिकत गेलें. असो ओके. स्पेसिफीक मनीस हांव अशें म्हणपाना, पूण दर डिरेक्टर, दर टीम, एवरी नाटकाचो रायटर धर वा त्यात कोण ना कोणी टीम मेंबर ऑर अ को एक्टर हॅव हेल्प मी म्हणटा तशें. दर मनशा कडल्यान कितें ना कितें शिकत आयलां हांव. सो म्हजें पयलें फिल्म जेन्ना कनेक्शन केलें तेन्ना क्रिस सिल्वा म्हाका तेजी आय लव्ड हीज पॅशन. म्हणजे हांव थोडेच रिसोर्सिसांतल्यान कितें तरी करतलो, म्हजे कडेन काणी आसा हांव तें तयार करतलो. तातूंतल्यान हांव कितें तरी शिकलें की आसा तातूंतल्यान कितें करपाक शकता. त्या 2016 वर्सान हो पयलो तुजो एक्टींग जावं तुजो कॅरेक्टर निभयतना तुका दिशिल्लें की ही जर्नी फुडें सुरू उरतली आनी तूं आपलें स्वताचें एक फिल्म काडूंक पावतलें जें स्वता तूं डायरेक्ट करतलें, म्हणजे डिरेक्शनूय करतलें आनी एक्टिंगूय करतलें अशें दिशिल्लें तेन्ना? ना मातूय ना. म्हणजे हांवें केन्ना चिंतूच नाशिल्लें की हांव फिल्म डिरेक्ट करतलें. डिरेक्शन म्हाका सदांच आवडटालें दो. आय लायक म्हणजे एखादें फिल्म, एखादें नाटक वा एखादो डान्स बसोवप सुद्दां, कोरियोग्राफी आय लायक लिडींग. म्हणजे म्हाका कितें बसोवपाक आवडटा इन अ सेन्स. सो डिरेक्शन हो प्रकार म्हाका पयलीं पासून आवडटालो. पूण केन्ना तशें चिंतून नाशिल्लें. आय वॉज ऑलवेज फोकस्ड ऑन एक्टींग की एक्टींग करतलें. पूण मागीर अशें जालें की एक कॉम्पिटिशनान भाग घेतलो आमी, जंय कांय वरांनीच एक फिल्म तयार करपाक जाय. ओके. आनी अशा वेळार कोणूच नाशिल्लो तेन्ना हांवें फुडाकार घेवन एक सुरवात जाली आनी थंयच्यान म्हाका रियलायज जालें की वाव, म्हाका हें आवडटा. ओके. आनी तें फिल्म आशिल्लें अंतर्मुख म्हणून आमी एक फिल्म केल्लें, शॉर्ट फिल्म तें. ते फिल्मांतल्यान कळ्ळें की म्हाका हो प्रकार आवडटा आनी तें करपाक जाय. सो तेन्ना चिंतलें की हांव एक काणी आसा म्हजे कडेन, कोणाची वाट पळोवच्या पेक्षा वा कोणा कडेन हांवूच ते टॅक्निकल एस्पेक्ट खंय तरी वाचून एक एक्सपिरियन्स कसो करून केल्यार कशें जातलें काय म्हणून. सो यू डोंट वेट फॉर opportunities to knock your door. या आय You- क्रिएट. you create your own opportunities आणि you keep on acting. बरी गजाल, तुजे कडल्यान खूब कितें शिकपाक मेळटा आनी आतां मेरेन जे तुवें अचिवमेंट केला तें पळोवन तुजी खूब तोखणाय करूं कशी दिसता आनी खरीच तितली तोखणाय कमी. फिल्म आनी फिल्मेच्या दुनिये बद्दल आमी मुखारय उलयतले. ताच्या पयलीं तुज्या एज्युकेशनल क्वॉलिफिकेशन म्हणजे हे सगळ्यांत गरजेचें आसता. तुवेंनूय केलां आसतलें Yes. आनी आमी जाणा तूं मुष्टी फंडान शिकला, मागीर तुवें इंग्लीश लिटरेचर BA MA केला. हय. अपार्ट फ्रॉम दॅट ह्या फिल्डांतलें कितें एज्युकेशन डिग्री तुजे कडेन आसा? ना, हांवें ह्या फिल्डान अशें म्हणजे क्वॉलिफिकेशन अशें कांय करूं ना. आय हॅव डन अ लॉट ऑफ वर्कशॉप्स. म्हणजे जंय संद मेळटा वर्कशॉप शिकून कितें घेवपाची तें हांव डेफिनेटली वचून करता. म्हणजे थिएटर फ्लॅमिंगोच्या अंडर शिकलां हांव. तन्मय धनानिया म्हणून एक खूब फामाद एक्टर आसा, तांच्या अंडर हांवें ट्रेनिंग घेतलां. अशें वेगळ्या वेगळ्या थिएटर आर्टिस्ट. शॉर्ट टर्म सर्टिफिकेशन कोर्सेस, येस वर्कशॉप्स सगळे आय हँडल हॅव केला. डन ऑल दोज. बट अदर दॅन दॅट म्हाका अशें दिसता की एज एन आर्टिस्ट बाकीच्या सब्जेक्टाची नॉलेज आसपूच तितलीच गरजेची. म्हणून आय थिंक हांवें म्हजें क्वॉलिफिकेशन फूल फ्लेजेड हांव हातूंतूच वचूना. म्हाका कितें तरी वेगळें म्हणजे मास्टर्स इन इंग्लीश लिटरेचर हांवें ताच्या खातीर घेतलो, कारण त्या निमतान वेगळें कितें तरी वाचपाक मेळटलें आनी एक बाजू, एक फिल्डूय ओपन आसतलो म्हज्या खातीर. एक कलाकाराक खूब गजाली शिकच्यो पडटा करेक्ट आनी इट हेल्प्स इन द लॉंग रन. करेक्ट. म्हाका सांग, समज नॉट फिल्म्स जाल्यार प्लॅन बी कितें आशिल्लो? प्लॅन बी टू बी ऑनेस्ट कांय नाशिल्लो प्लॅन बी. Okay. म्हाका हेच करपाचें आशिल्लें. बट Good. तश्यो म्हाका खूब गजाली आवडटात. म्हणजे म्हाका आय लायक रायटींग. म्हाका रायटिंगूय आवडटा, काणयो बरोवप. त्या भायर म्हाका स्पोर्ट्स आवडटा. Okay. आय थिंक हांव स्पोर्ट्सान खंयची गेम तूं खेळटा? हांव फुटबॉल आनी बॅडमिंटन. अरे वा. या आय रिली लव दोज गेम्स. सो मे बी हांव स्पोर्ट्सान एक हें करपाचें. सो म्हणजे अशें. आनी म्हाका रिसर्च आवडटा, रिसर्च करपाक एखाद्या म्हणजे फोक कल्चर धर वा एखादी खंयचे कम्युनिटीज तांच्या विशीं. सो मे बी लिटरेचरानूच वचपाचें हांव, तातूंत वचपाचें. बरी गजाल. आनी तुजो हो गूण खूब उपयोगी पडटा आमकां, कारण आमचे जे गोंयचे दायज आनी गोंयची संस्कृती आसा ते तुज्या कलेच्या माध्यमांतल्यान तुज्या सोशल मिडिया हँडल्स जे आसा थंयच्यान तूं प्रमोट करीत आसता, तें आमी पळयतात. हालींच तुजे एक दवली मांड करवल्यो ह्यो प्रोजेक्ट्स तूं काम करतालें ते आमकां पळोवपाक मेळ्ळे. हाका लागून तुका खूब देव बरें करूं म्हणटा हांव, कित्याक हें आमची गोंयची संस्कृती प्रमोट करपाचें काम तूं खूब बरे रितीन करता. तर सोबिता, 2025 सालान 56व्या आंतरराष्ट्रीय भारतीय फिल्म महोत्सवान जे गोवन
फिल्म सेक्शन आसा थंय तुजी एक फिल्म जी तुवें पयलेच फावट डायरेक्ट केला आनी त्या फिल्मांत तुवें कामूय केलां आनी त्या फिल्माचें नांव जावन आसा हळद. ती रिलीज जाल्ली, प्रिमियर जाल्ली. ताच्या बद्दल आतां आमी आमच्या व्ह्युअर्सांक म्हायती दिवया. हांव ज्या वाठारान वाडलां म्हणजे सत्तरी तालुको, थंय वेगवेगळ्यो म्हाका अश्यो ल्हानपणा पासून हांव काणयो पळयतां. आमच्या सायडीक म्हणजे ज्या गांवान हांव रावतां थंय वेगवेगळ्यो फॅमिलीज, तांचे वेगवेगळ्यो एक पद्दत आसता उलोवपाची धर वा तांची लायफ कशी, कांय स्टोरीज हांव पळयतां. म्हाका कितें तरी करपाचें आशिल्लें ताचेर. काणयो बरयल्ल्यो, तातूंतलीच एक ही गाणी जी म्हाका अशी दिसताली की ती कोणें तरी करची. पूण कोण करतलो, म्हणजे हांव ते म्हणजे म्हजे कडेन तितली ती अशें पिचींग करप वा हें करप हे इतली टॅक्निकल नॉलेज नाशिल्ली. सो खंय तरी टीम आशिल्ली, रिसोर्सीस आशिल्ले, सर विचार आयलो की आमीच कित्याक करया नाका, वाट कित्याक पळोवची, एज यू सेड अपॉर्च्युनिटीज बरोबर. क्रिएट तूं केल्यो. स्वता create करता. सो बरी गजाल. हय, आनी अशें चिंतलें की टीम म्हजे जे टीम मेंबर्स आसा, अमय सिमेपुरुशकर, व्यंकटेश लागजी, श्रवण फोंडेकर, हे अशे सामके एन्थुजियास्टीक पीपल म्हणटा तशे. तांकां शिकपाक जाय. तांकां म्हणजे आमची टीम सगळी अशी आसा की मेळून वांगडा फुडें वचपी अशी टीम आसा ती. बरोबर. आनी म्हणजे कोण कोणाक ओडना, कोण कोणाक धुकलना, सगळीं वांगडा मेळून वता अशे तरेची आमची टीम ग्रेट आसा. यार, ग्रेट. सो हे जेन्ना स्टोरी हांवें तांकां आयकली, ती म्हणपाक लागली की आमीच करया, आमीच शिकुया, वी मायट फेल बट वी वील लर्न समथींग. Good. सो तातूंतल्यान सुरवात जाली ह्या काणयेची. ओके. ही काणी, स्टोरी, स्क्रीन प्ले, डायरेक्शन तुमी केल्लें आसा. हय. सो विचार कसो कितें आयलो, म्हणजे हांवें ही फिल्म पळयला, खूब सेन्सिटीव विशय आसा, इमोशन्स आसा, सीन बाय सीन आमी डिस्कसूय करतली फुडें. पूण जेन्ना तुवें बरोवंक घेतली ही स्टोरी तेन्ना हो विचार कसो आयलो? हांवें पळयला, म्हणजे म्हजो जे प्रोटॅगनिस्ट आसा, श्यामल म्हणून एक कॅरेक्टर आसा, ती अशी बायल जी खूब सोंसता आनी अश्यो सगळेच त्रास सोंसपी बायलो तुवें सुद्दां कितल्योश्योच पळयल्या आसतल्यो गोंयच्या वेगवेगळ्या गांवांनी. म्हणजे आय थिंक चडश्यो गांवांतल्या बायलांक तरी ती खूब संवय आसा Domestic violence. सोसून घेवपाची, शक्यतो सोसून घेवपाची, इतली सोसून घेवपाची की ती संवय जावन वता की दीस इज अ पार्ट ऑफ देयर लायफ, इट इज नॉट समथींग दॅट कॅन बी चेंज. अशे तरेचो स्वभाव जाता तांचो. अशीच आमची आतां लायफ न्ही, अशे तरेचो तो स्वभाव जाता न्ही. अशे तरेचेर म्हाका कितें तरी करपाचें आशिल्लें की तशा बायलेच्या काणयेचेर ती जेन्ना रिबेल, म्हणजे वेन शी फायट्स बॅक, तेन्ना कितें जावपाक शकता, जेन्ना तो बांद फुट्टा तेन्ना कितें जावपाक शकता, ह्या शक्यतेचेर म्हाका कितें तरी करपाचें आशिल्लें. सो हांवें अशे कॅरेक्टर्स पळयल्या आनी तातूंतल्यानूच हांव बरोवपाक जेन्ना हांवें हे काणी घेतली तेन्ना हांव चिंत्तालें की तिजो समजा ते इमोशन्साचो पीक पावलो, जेन्ना एक दीस तिका इतली तिजी सहनशक्ती काबार जावन ती जेन्ना नम वतली तेन्ना ती बायल कितें करतली, ओके. हाजेर म्हाका एक्सप्लोर करपाचें आशिल्लें. ते डॉट्स कनेक्ट जायत गेले हय. आनी तुका एंड मेळ्ळो. हय. सो दीस इज नॉट अ म्हणजे घडिल्ली गजाल न्हय. पार्शली म्हणजे हांवें एकी कडेन असो म्हणजे Incident आयकला. सिमिलर पळयला. ओके. सो ताकाच हांवें थोडेशें ट्वीक करून स्वताचो एक Improvise केलें. केलें. हय. बरी गजाल. श्यामल तुमी कॅरेक्टर सांगलो, तो आमचो प्रशांती बायन. अवॉर्ड विनिंग Yes. गोंयची नामनेची एक्ट्रेस प्रशांती तळपडकर मॅडम. बरो रोल केल्लो आसा. एक सीन आसा जंय ती काजू फॅक्टरींतल्यान काम करून घरा परत येता आनी तिजो घरकार घरा पावूंक ना. तूं धूव आसा कॅरेक्टर. तूं बापायक सोदता आनी तिकाय हुस्को जाला आनी ती चूळ भरता, घोट घेता, उदक भायर उडयता आनी कॅमेरा तुमकां फॉलो करता. तुमी बापायक सोदपाक धांवल्या, तूं आनी माधव. बरोबर. आनी ताच्या फाटल्यान जो एक बॅकग्रावंडाक आवाज सुरू जाता, रो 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 रो, म्हाका दिसता हो दवली मांड. दवली मांड. एक्झॅक्टली. सो दवली मांड कसो कितें तुवें थंय यूज केलो, म्हणजे कित्याक यूज केलो हो प्रश्न. कित्याक आतां आमी मॉडर्न जाल्यात, मॉडर्न इन्स्ट्रुमेंट्स आयिल्ले आसा आनी कोणूय जाल्यार मॉडर्न थंय म्युजीक घालपाचो, ट्रान्स घालूं शकतालो आनी कितें घालूं शकतालो. तुवें दवली मांडाचो आवाज वापरलो. वॉट वॉज द थॉट बिहायंड इट? दवळी मांड हरशी म्हाका खबर नाशिल्लें की इट इज नॉट सो नोन, म्हणजे गोंयान बाकीच्या प्रांतांनी वा हांगा खबर ना, हें खबर नाशिल्लें म्हाका. ल्हानपणान हांवें म्हज्या शेजारची एक जाणटी आवय,
ती चवथीक वाजयतना हांवें आयकल्लें आनी म्हाका मम्मी सदांच म्हणटाली ती पळय आवय ती पळय कोको वाजयता म्हणटाली. ओके. आनी आमी मागीर धांवत वतालीं पळोवपाक ती वाजयता तें पळोवन. आनी त्या वाद्याची मजा अशी की ते जस्ट एज एन एंटरटेनमेंट म्हणून वाजयताले, मनोरंजन. ल्हानपणान जेन्ना दुसऱ्यांच्या घराचो गणपती भायर काडलो की त्यांच्या घराचे गणपती बाप्पा मोरया वा विसर्जनाचो आवाज आमच्या घरान येवपा जायना, आमचो सगळ्यान चड व्हडलो आसपा जाय, अशें कितें ओके, तरी competition. अशेंच मजेशीर हातून आशिल्लें तें मोठ्यान वाजप अशें. आनी सिंपलशें वाद्य तें रांदचे कुडींतलो मांड परतो केला, ताचेर थोडोसो गोबर उडोवन ओके. 2 दवले घेवन ताका वाजयले, व्हायब्रेशनाचो आवाज क्रिएट जाता तो आवाज. पूण जेन्ना हें फिल्म हें केलें तेन्ना म्हाका त्या सिनाक एक अशें कितें तरी इम्पॅक्टफूल म्युजीक जाय आशिल्लो, आंगार कांटो येवपी असो. कारण तो सीन जेन्ना ती दोगूय बापायक सोदपाक वता तेन्ना खंय तरी तिकाय खंय तरी त्रास जाता, हुस्को जाता, कन्सर्न जाता. तो हुस्को म्हाका कसो फील करेतलें हांव. एक्सप्रेशनान दिसता हां. आणि ती म्युझिक फॉलो जाता. हय, प्लस एट द सेम टायम देर आर सर्टन इंट्युशन्स की कितें तरी चुकीचें जावपाचें आसा. तो एक भंय डार्क फिलींग जी आसता ती. सो तेन्ना तें घासप जें आसा न्ही तें म्हणजे अशें कोणें तरी बरो ताका हें दिलो, एक सराकूच हांव जेन्ना अशें एडवायस खातीर गेल्लें की तुमकां कितें दिसता, हांव अशें वाचोवपाक सोदतां. तांच्यांनी अशें म्हणलें की वा धवली मांडाचें घासप आनी तिचें लायफाचें घासप, म्हणजे ती आपल्या म्हणजे अशें की घिसीपिटी लायफ म्हणटा पळय तसो अर्थ जावपाक शकता. असं म्हणजे अशें इंट्रस्टींग परसेप्शन्स येवपा लागले एक आनी तो आवाज सूटूय जावपा लागलो. सो म्हणून हांवें तो घातलो थंय आनी इट वेंट वेल थंय. तर चूल दाखयल्या तुवें थंय, गांवगिरो वाठार, पोन्नें घर, मातयेचें घर. ते चुलीन तूं जेन्ना नळी फुकता किट्ट्यांचो सुद्दां आवाज, आवाज तो सावंड रेकॉर्ड जाला. सो एवरीथींग वॉज सो प्रोफेशनल. खूब बरें दिसलें, मजा आयली फिल्म पळयतना. आनी लास्ट सीन जशें तुमी सांगलें की डॉमेस्टीक वायलन्स आनी एका मनशाची मर्यादा, एका बायलेची मर्यादा, दादल्याचो छळ सोंसपाची, त्या फिल्माचो जो घरकार दाखयला तो नशा करता, त्रास करता, भुरग्यांक त्रास करता, बायलेक त्रास करता आनी ती सोंसतात. आनी बापूय कसोय वागूं, आपलो बापूय म्हणून ताका जो मान, जो रिस्पेक्ट, जो केअर, जो मोग दिवपाक जाय तोय तितलोच दाखयला. कित्याक तो कसोय वागूं, ताचो हुस्को आसा म्हणून ताका तुमी सोदीत भोंवता, हुस्को करता घरा बसून, ताका जेवण काडून दवरिल्लें आसता, पूण तरी आसतना तो सुदारना, तसोच छळत आसा. आनी लास्टाक जेन्ना तुमी सगळीं जाणां गिव अप करता विदाउट स्पिकींग अ वर्ड, तिगाय जाणांनी जे रिएक्शन दिला, वाव, थँक्यू. तो सीन आउटस्टँडींग खरेंच. थँक्यू. म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकारान आनी सगळ्यांनीच जे फिल्म मोगी आसा तांणी हें फिल्म पळोवचें. सो हळद अशी करून जाली, तातूंत तुवें डायरेक्शनूय केलें, एक्टिंगूय केली, तुजो डान्स, एक्टिंग सगळे जाणांनी पळयलां. वॉट अबाउट सिंगींग? हय, म्हणजे ल्हान आसतना हांव सिंगींग शिकतालें, म्हणजे डॅडीनूच घातिल्लें एका क्लासीक आनी म्हाका आवडटालें. एक्चुली म्हजी सुरवात डान्स आनी एक्टिंग, म्हजो भाव डान्स आनी एक्टिंग चड करतालो आनी हांव सिंगिंगान आशिल्लें, पूण कांय कारणां खातीर तें बंद जालें आनी आतां इट इज जस्ट अ सायड हॉबी. हय, आनी म्हाका अशें दिसता की एज एन एक्टर सगळेच म्हणजे गजाली, इट मे बी स्पोर्ट्स वा एवरीथींग शूड बी नोन टू एन एक्टर, म्हणजे बारीक बारीक गजाली. म्हणून खंय तरी हांव दर गजालीन मातशें हें करता. सगळ्यो गजाली तुका कळटा जाल्यार तूं खंयचोय कॅरेक्टर बरे तरेन हय, इट हेल्प्स, ताका जस्टीस दिवंक शकता. इट हेल्प्स. हय. सो मुखार केन्ना संद मेळत जाल्यार तूं घातलें? हय, आय मीन प्रॉपर गायडन्स मेळ्ळें आनी आय मीन हय, शुअर. म्हाका दिसता तुजे जे व्हायरल रील्स जातात ते सगळ्यांनी पळयलाच आसतले आनी लोकांक तुका गातना पळोवपाक आवडटलें. आमच्या व्ह्युअर्सांक तूं एक गाणें म्हणून दाखोवशीत? ओके, प्रयत्न करता, पण हांव अशें म्हाका सूर आनी हाजी ताजी नॉलेज ना. आसूं, आमी समजून घेता, जशें तुमी बी समजून घेयात. प्लीज समजून घेयात. ओके, हें म्हजें कोंकणी फेवरेट सॉंग. ह्या अशा नव्या दिकांनी म्होवाळ फुलां फुललेली, ह्या तुझ्या वोल्या केसांनी उतरां म्हजी सजलेली, ही तुझी नवी नजर भिर भिर तो भंवर, रस रसून आयला फुलून तू
गो हसताना रे म्हज्या मना चान्याची फुला. ओके वा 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 लिरिक्स वा आहे वा. म्हणजे. हांवें म्हटलें आपल्याक एक्सपर्टायज ना ह्या बाबतींत, पण म्हाका दिसता तुज्या आंगान सगळेच गुण आसा आनी हाज्या फुडें जर तुका संद मेळत जाल्यार तूं गाण्याकूय खूब बरो जस्टीस दितलें. प्लीज गो फॉर इट सोबिता. तर हळदी बद्दल आमी उडयलें. बाकीचे प्रोजेक्ट्स आतां मेरेन जे तुवें 20 फिल्मांनी काम केलां, तुका खंयच्या फिल्मा बद्दल उलोवचें दिसता आतां? हां, आय मीन वागरो इज व्हेरी स्पेशल, जे हांव सदांच सांगता, कारण दॅट इज वेअर म्हाका म्हजी टीम ही मेळ्ळी, जे हांवें मेन्शन केलें. तांचे बरोबर ते पयले अशे फिल्म आशिल्ले आनी त्या फिल्मांतल्यान खूब म्हज्या खातीर तरी पर्सनली खूब दारां उगडलीं म्हणटा तशें. काय अशें कळ्ळें की एखादें फिल्म, एज आय सेड, की कमीत कमी रिसोर्सीस आसा त्या गजालींतल्यान सुद्दां करून तातूंतल्यान खूब खंय खंय तुमी कितें कितें करपाक शकता. इट्स नॉट जस्ट म्हणजे लिमिटेड की तेन्ना जातलें अशें. म्हणजे वागरोंतल्यान अशा कांय प्लॅटफॉर्माचेर ते फिल्म पावले की हांवें केन्ना चिंतूच नाशिल्लें की इट इज इवन पॉसिबल. सो दॅट इज व्हेरी मच स्पेशल फॉर मी. आनी आमोरी म्हज्या खातीर स्पेशल, कारण कनेक्शन एक अशेंच म्हणजे मजे खातीर हांवें केल्लें. बट आमोरी वॉज माय फर्स्ट आय वॉज अवेअर की हें म्हजें प्रोफेशनली पयलें मुवी. आनी हांवें दिनेश सराले एनिमी म्हणून एक फिल्म पळयल्लें आनी तेन्ना हांवें खंय तरी मॅनिफेस्ट केल्लें की वाव, एनिमी म्हणून एक फिल्म आयला आनी असो एक डिरेक्टर आसा, हांचे बरोबर काम करपाक मेळपाक जाय न्ही. आनी नेक्स्ट फिल्म आमोरी, आनी तातूंत म्हाका मेळ्ळें. ताच्या खातीर म्हज्या खातीर खूब उमेदीची गजाल आशिल्ली ती. आनी हांव खूब ल्हान आशिल्लें, हांव कॉलेजीक आशिल्लें, सो म्हाका ती तितली सिरियसनस ऑफ द प्रोफेशन खबर नाशिल्ली. सो खंय तरी म्हणजे एक ती म्हाका ल्हान भुरगेशें ट्रीट करताली ऑन सेट. सो म्हज्या खातीर आय ग्रू अप ऑन दॅट सेट म्हणटा तशें त्या फिल्मांतल्यान. सो तें एक यादीचें कशें फिल्म. आनी दॅट इज द फर्स्ट फिल्म जेका नॅशनल अवॉर्डूय मेळ्ळें म्हणजे कोंकणीन. मागीर ते फर्स्ट फिल्म म्हजें इफ्फीकूय आशिल्लें. सो म्हज्या खातीर तो एक कॉन्ट्रास्ट आशिल्लो की तेन्ना आमोरी खातीर एज एन एक्टर हांव इफ्फीक गेल्लें आनी ह्या वर्सा एज अ डिरेक्टर हांव म्हज्या फिल्म खातीर गेल्लें. सो तो एक आय मीन आय लायक दॅट हे चेंज. एक बरो मोटिवेशन मेळटा की बदल जालो. ग्रोथ इज ऑलवेज गूड न्ही. सो आनी म्हाका दिसता तुज्या ह्या फिल्डांतल्या प्रोफेशनाचो आनी करियराचो ग्राफ वयर वता आनी आजुनूय तो वयर वचूं. टचवूड. कित्याक म्हणजे बाकीच्या प्रोफेशनांनी कशें आसता, पयलीं ट्रेनी, मागीर एसिस्टंट, मागीर मॅनेजर, सिनियर मॅनेजर. तशेंच तूं एक डान्सर, एक्टर, आतां डिरेक्टर, आनी फुडें खूब कितें तुजे गूण आमकां पळोवपाक मेळटले अशी हांव आशा करतां. आमच्या जिणेंत खूब प्रसंग येता, बरे आनी वायट. तशें तुज्या जिणेंत कितें आयल्या आनी ताचेर तूं उलोवंक सोदता, आमच्या व्हिवर्सांक सांगपाक सोदता, अशें एक यादिस्तीक जंय तुका केन्ना भंय चड दिसला, जावं तूं खूब खोशी जाला, एक तुजें अचिवमेंट तुका बरें मेळ्ळां, जशें आतां तुवें सांगलें तुवें मॅनिफेस्ट केल्ली गजाल जाली, तसो एक खीण. हो जो फील्ड आसा न्ही तो खूब अनसर्टन आसा. हांव अंटील 2023 जो पर्यंत हांव म्हजी मास्टर्स करतालें न्ही तेन्ना खंय तरी एज्युकेशनाचो शिल्ड आशिल्लो की हांव सद्या शिकता आनी हें हांव सायड बाय सायड करता. पूण आतां कितें जालां, एज्युकेशन इज डन एंड आय एम इन टू दीस म्हणटा तशें. म्हणजे हांव बॅटल फिल्डाचेर आतां उतरला आनी थंयसरूच आसा सद्या, म्हणजे ह्या फिल्डान उतरला आनी वीच इज व्हेरी अनसर्टन. सो अशा वेळार उतार चढाव खूब आसता. म्हणजे कितलीशींच ऑडिशन्स दिता, बट त्या ऑडिशनाचेर केन्ना केन्ना पावता ते अशें म्हणटात की फाल्यां पासून शूट सुरू आनी रातची मॅसेज येता की सॉरी वी हॅव चोजन समबडी एल्स. असले हार्टब्रेक्स जातात. अशें जालां तुजें हय बरोबर? हय हय अशे हार्टब्रेक्स जातात. एखादो प्रोजेक्ट येता, ताजेर काम सुरू जाता, पूण कितें तरी हेल्थ म्हणजे एक रिसेंटली एक प्रोजेक्ट आशिल्लो, तातूंत तो फिल्म म्हाका खूब इंट्रस्टींग फिल्म तें, आनी गोंयचेच फिल्म तें, कोंकणी फिल्म, आनी इट्स डुईंग रियली वेल करंटली. सो ते फिल्मान खंय तरी बरी मजा, म्हणजे टीम रिडींग सगळें जालें, सीन फिल्म सुरू जालें, पयलो दीस जालो सिनाचो. एक सीन आमी शूटूय केलो. हांव घरा आयलें आनी घरा वचून म्हजी हेल्थ खराब जाली, कितें तरी इन्फेक्शन जालें दोळ्याक आनी त्रास जावपाक लागलो आनी आय हॅड टू गिव अप ऑन द फिल्म. फिल्म शूट जालें आनी तें फिल्म आतां इज डुईंग आय मीन रियली गूड. आय एम हॅप्पी फॉर इट. बट तें खंय तरी एक हार्टब्रेक आशिल्लो की बिकॉज इट्स अ व्हेरी ब्युटिफूल फिल्म, खूबच सुंदर फिल्म, ताका रिस्पॉन्स बरो मेळ्ळा.
असो ताज्यान बरें कितें तरी तुजी वाट पळयता आसतली सोबिता. आय मीन तशेंच आय मीन वी ऑलवेज से की एक दार बंद जाल्यार दुसरें उगडटा, पूण असले हार्टब्रेक जाता, उतार चढाव समजता. आसतातूच. आमी जेन्ना काम धंदो सोंपता आनी घरा येता तेन्ना एक एंटरटेनमेंट म्हणून फिल्म पळयतात, सगळे व्ह्युअर्सूय आसतले आमचे. पूण तुजें कामूच फिल्माचें, सो तुज्या फ्री टायमान तूं करता कितें? हांव एज आय सेड हांव खेळटा. आय प्ले गेम्स, म्हणजे स्पोर्ट्स खेळटा हांव, वा आय डू समथींग, आय रीड, वाचता हांव, वा हांव ट्रॅव्हल करता. ओके. ट्रॅव्हल करप इज समथींग जे म्हाका रियलायज जाला इन करंट टायम, की ट्रॅव्हल इज ऑल्सो हेल्पफूल फॉर एन एक्टर. म्हणजे तूं समजा तुज्याच स्टेटान तुज्याच घरा बसून तूं डिफरंट कॅरेक्टर शिकपाक एक्सपिरियन्सीस शकना. कलेक्ट करू शकता. डिफरंट कारण हालींच एक हांवें कॅरेक्टर प्ले केलो जातून आय वॉज प्लेईंग दीस वन वुमन जे एका चॉलान रावता. आतां तिका हांव समजतलें त्या बायलेक, म्हणजे त्या कॅरेक्टराक, जाल्यार हांव परवरी फ्लॅटार बसून शिकपाक शकना. सो ताज्या खातीर वचचें पडटा थंयच्या बायलां कडेन उलोवप, वा हे सगळें ट्रॅव्हल करून समजता. आनी खंय तरी न्ही एज एन एक्टर ते उरता तकलेन, म्हणजे ते बसून अभ्यास करपाची गरज पडना. म्हणजे एखाद्या आतां कोण तरी बसून, आतां इवन यू आर सिटींग यू आर टॉकिंग टू मी, म्हाका तुज्यो कांय गजाली बरोवन काडच्यो पडना. इट जस्ट रिमेन्स. आय थिंक आवड आसा तेन्ना कांय गजाली. सो ट्रॅव्हलिंग इज समथींग दॅट आय डू फ्री टायमान. बरें आसा. सर आमच्या सोबिता बायक खुबश्यो गजाली आवडटा, आमच्या व्ह्युअर्सांकूय कळ्ळें आतां. सो लास्ट प्रश्न, एक कलाकार म्हणून आमकां सदांच एनर्जेटीक रावचें पडटा. तूं यंग आसा, एनर्जेटीक आसा, सदांच पॉझिटीव हास्ते मुखामळ घेवन जे भोंवता. वॉट इज द सिक्रेट ऑफ युअर एनर्जी? माय सिक्रेट आय थिंक गूड हेल्थ. म्हणजे हांव खूब हेल्थाची काळजी घेता. हांव आय प्ले स्पोर्ट्स, वा हांव एक्सरसायज करप, वा हेल्दी क्लीन इटींग, हाजेर हांव खूब काम करता. आनी वीच इज नॉट समथींग दॅट, म्हणजे इट इज नॉन नेगोशिएबल म्हज्या खातीर. कारण जितली बरी हेल्थ उरतली तितली बरी तकली चलतली, आनी तितले बरेच एनर्जी उरतली. सो आय थिंक दॅट इज समथींग दॅट आय वर्क ऑन. सो आमच्या मोगाळ पळोवप्यानो, आमचे सोबिताबाई फीट रावपा खातीर आपल्या मायंड, बॉडी आनी सोला खातीर खूब कार्यरत आसा, खूब काम करता. शी इट्स गुड हेल्दी मील्स, फिटनेसाचेर ताजें लक्ष आसता. तुमकां जर ताज्या भशेन फीट रावपाक जाय जाल्यार तुमी बी ह्यो गजाली लक्षांत दवरच्यो पडटल्यो. तर सोबिताबाई, तुजें गोंया खातीर, फिल्माच्या दुनिये खातीर खूब बरें आतां मेरेन योगदान आसा, आनी हाज्या फुडें तुका एका बऱ्या व्हडल्या प्रोजेक्टा खातीर काम मेळूं आनी आमकां तुजी कला पळोवपाक मेळूं अशी देवा लागीं प्रार्थना करता. आमच्या सगळ्या मोगाळ व्ह्युअर्सा वतीन, पणजी केंद्राच्या गोवा दूरदर्शना वतीन तुका विश यू ऑल द बेस्ट म्हणटा. हासत खेळत उमेदी राव, हॅपी राव, आनी आमच्या मोगाळ आयकुप्यांनी तुमी बी सुशागाद रावात, पळयत रावात पणजी केंद्राचो गोवा दूरदर्शन. देव बरें करूं.